कॉमस्कोर नुसार आता ई सकाळ डॉट कॉम आहे देशातील नंबर एक ची मराठी न्यूज वेबसाईट. प्रत्येक अपडेटसाठी ई सकाळ डॉट कॉम ला नक्की भेट द्या. तुम्ही फाटल्यान पळयता, आमच्या नवो सांखळेचो म्युन्सिपालिटीचो एक नवो इनिशिएटीव. तुम्ही फाटल्यान पळयता तो कॅमेरा. एक मोठो प्रश्न आसलेलो. ऑनरेबल सीएम सरान उलो मारला, आमी सांखळी किंवा पूर्ण गोंय नितळ दवरया. पण लोक इतले आसून सुद्दां जे ब्लॅक स्पॉट आसा, ज्या जाग्यार कोणाचें ऑब्जर्वेशन ना, कोण रावना, त्या जाग्यार बरीचशी घाण, तेतून मागीर कापलेले पोल्ट्री वेस्ट आसूं, म्हणजे आमचे कोंबडेचे पांय जावं कितें, तो सगळे नाका आशिल्ले सगळे हाडून हाडून डंप करताले आनी ते काडपाक आनी ते कर्टेल करपाक व्हेरी व्हेरी डिफिकल्ट जाताले. So we had come with one initiative. आमी सगळ्या वॉर्डांनी ज्या जाग्यार ब्लॅक स्पॉट आसा, थंयसर अशें दिसता तशे कॅमेरा इरेक्ट केल्या, जे कॅमेरा क्लावड बेज मेमरी आसा, म्हणजे कोणें उखलून सुद्दां व्हरपाचो प्रयत्न केलो जाल्यार ताजी कनेक्टिविटी आसा ती स्थानीक लोकल कावन्सिलराच्या मोबायलाचेर आसा. आमकां सगळे फुटेजीस मेळटा. सो कोण तो काडुनूय व्हरूं शकना. ताजो आमी ट्रेल करूं शकता, कोणा कडेन खंय गेला तो. सो क्लावड बेज मेमरीचो कॅमेरा अशे हाय रेजोल्युशनाचे आमी सगळ्या वॉर्डांनी बसयला. हांगा पयलीं इतलो ब्लॅक स्पॉट आसलो, असो ब्लॅक स्पॉट आसलो आनी असो हें काडलो, फिल्म काडलो. इतलीं वर्सां हांगा हाडून चिकन वेस्ट उडयताले, पूण तेजेर कांय कोण कांय घेनासलो. हांव खूब फावटी म्युनिसिपालिटी सांगलें. फर्स्ट टायम एक म्युनिसिपालिटी म्हाका आयकलें 17 वर्सां आनी हांगा एक कॅमेरा बसयलो. फर्स्ट कॅमेरा बसोवपी हो वॉर्ड म्हाजो, ते ब्लॅक स्पॉट हें करून. आनी त्या पासून आतां हें सगळें बंद जाल्लें आसा. आनी एक आतां फुडें फुडें आहा की आमी अशें करपाचें ठरयलां की टोटल वॉर्ड हो आमचो कॅमेरा नासतलो. थंय कोणी कितें उडयला उडयलो उडयतलो, तें सगळें कॅमेरा नासतलो. आनी this is good initiative by our CP.